सुरू करूया. एक basic necessity of life, proper electricity supply, water supply, proper garbage disposal system, and I think we can take Santacruz ahead. Amit, what message you like to give to the people of Santacruz? That I will never let them down. Please trust me. Give me that opportunity to help you. Give me that opportunity to take you ahead along with me, and we will do it together. आमी सगळ्यांनी मिळून सांताक्रुजान बदल घडोवन हाडपाक जाय आनी आमी एकठांय रावले जाल्यारूच तें शक्य आसा. तेन्ना म्हजे बरोबर रावात, एकदां तुमचो चान्स म्हाका दिवन पळयात. म्हाका आम आदमी पार्टी तर्फे तुमी निवडून हाडात आनी पळया आमी सांताक्रुजाचो विकास कसो करता तो. रिस्पॉन्स म्हणजे आमी सदांच लोकांचे बरोबर आहा. पिपल आमी in connecting, we are in connectivity with the voters of my constituency. So every now and then आमी लोकांचे बरोबर आहा आनी लोक सांगता, कित्याक तुवें इतलें कार्य केलां त्या थोड्या टायमा भितर, विदीन वन इयर, देड वर्स कोविडान गेलें आनी कोविडानूय भरपूर तुवें आमकां हेल्प केला म्हणून आमकां तूंच तूंच हे फावटी जावं. Now, this time the three strong candidates are standing in front of you. कितें दिसता, how much impact it will be? I wish them all the best. म्हाका इम्पॅक्ट कांय ना, कित्याक हांव कार्य करीत येयलेलो आहा आनी हांव जाणा लोकांचे गरजेक हांव कसो पावला तो. आनी पिपल have force मी तूंच हे फावटी बसपाक जाय म्हणून. ताका लागून आयज पार्टीन म्हाका टिकेट दिल्या आनी ओवरऑल आमचे पार्टीचे आमचे सगळे म्हाज्या वांगडा आहा आनी Babush Monserrate is also supporting me in all the ways. Girish bhai.